अध्यायी 14 कोडकारांचे शुद्धीकरण. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें, एका कोडकाराच्या शुद्धीकरणाच्या दिसा पाळूंक जाय तो कायदो हो. ताका याजका सरशीं हाडूंक जाय आनी याजकान शिबिरांतलो भायर वचून ताची परिक्षा करूंक जाय आनी कोडकाराचीं रुवां बरीं जाल्यांत म्हूण ताका कळटच ताच्या शुद्धीकरणा खातीर ताणें ह्यो वस्तू हाडूंक लावंक जाय: 2 शुद्ध जिवी सुकणीं, देवदार रुकाड, तांबडे सुतू आनी हिस्सोप. उपरांत ताणें झरीचें उदक भरलेले मडके वयर सुकण्यां पैकी एक जीवशी मारूंक लावचें. उपरांत जिवें सुकणें, देवदार रुकाड आनी हिस्सोप घेवन तीं झरीच्या उदका वयर जीवशी मारिल्ल्या सुकण्याच्या रगतांत बुडोवचीं. कोडाचे पिडेंतलो शुद्ध जावंक आसलेल्या मनशाचेर 7 फावटीं तें रगत शिंवरचें आनी तो शुद्ध म्हूण परगट करून जिव्या सुकण्याक उक्त्या शेता वयल्यान उबोवन वचूंक सोडचें. शुद्धीकरणाचे रितींत भाग घेता त्या मनशान आपली मुस्तायकी धुवची, आपले सगळे केस तासचे आनी उदकान न्हांवचें. उपरांत तो शुद्ध जातलो. हें जातच ताणें शिबिरा भितर वचेत, पूण 7 दीस ताणें आपल्या तंबांत तावन भायर रावूंक जाय. 7व्या दिसा ताणें आपले केस म्हणजे माथ्याचे केस, खाड आनी आसड्यो आनी उरलेले सगळे केस तासूंक जाय. उपरांत ताणें आपली मुस्तायकी धुवची आनी उदकान न्हांवचें आनी तो शुद्ध जातलो. 8व्या दिसा ताणें आयब नासलेले 2 बकरे, आयब नासलेली 1 वर्साची एक शेळी आनी अन्न बलये खातीर एफाच्या दांतले 3 वांटे तेल मिश्रीत गोवां पीठ घेवंक जाय. शुद्धीकरणाची रीत चलयतल्या याजकान शुद्ध करूंक जाय त्या मनशाक ह्या सर काणिका सवें जमते तंबाच्या दारा कडेन सर्वेस्परा मुखार उबो करचो. याजकान बकऱ्यां पैकी एक घेवन 1 लोग तेला सवें पातका बली पेटोवची. समर्पणाची रीत चलोवन ह्यो काणिको सर्वेस्परा मुखार पेटोवच्यो. उपरांत पातका बलयेची आनी होम बलयेची मनजात जीवशी मारतात त्या पवित्र जाग्यार बकऱ्याक जीवशी मारचो. पातका बलये परी फारीकपणाची बलयेची ही मनजात याजकाची जाताली. ती परमपवित्र. याजकान फारीकपणाच्या बलयेचें इल्लें रगत घेवचें आनी तें शुद्ध करूंक जाय त्या मनशाच्या उजव्या कानाक, ताच्या उजव्या हाताच्या अंगठ्याक आनी उजव्या पांयाच्या अंगठ्याक सारोवचें. उपरांत तेलाचें लोग घेवन तांतलें इल्लें तेल आपल्या दाव्या तळहातांत वचचें. ताणें आपल्या उजव्या हाताचें बोट दाव्या हातांतल्या तेलांत बुडोवन तें तेल 7 फावटीं सर्वेस्परा मुखार शिंवरचें. याजकान तळहातांत उरलेल्या तेलांतलें इल्लें घेवन तें शुद्ध करूंक जाय त्या मनशाच्या उजव्या कानाक, उजव्या हाताच्या अंगठ्यांक आनी उजव्या पांयाच्या अंगठ्यांक पयले सारयल्ल्या फारीकपणाचे बलयेच्या रगता वयर सारोवचें. याजकान आपल्या तळहातांत उरिल्लें तेल शुद्धीकरणाच्या रितींत भाग घेतल्या मनशाच्या माथ्यार वचचें. हे परी याजकान ताचे पासत सर्वेस्परा मुखार प्रायश्चिताची रीत चलोवची. उपरांत याजकान पातका बली पेटोवची आनी शुद्ध जावंक आसा त्या मनशाच्या अशुद्धपणा पासत फारीकपणाची रीत चलोवची. हाचे उपरांत ताणें होम बलयेची मनजात जीवशी मारची आनी ती अन्न बलये सवें वेदीचेर पेटोवची. ह्या परी याजकान ताचे पासत प्रायश्चिताची रीत चलोवची आनी तो शुद्ध जातलो. पूण तो मनीस दुबळो जाल्यार आनी हें सर हाडूंक ताका तांक नासल्यार ताणें फारीकपणाच्या बलये खातीर एक शेळी हाडल्यार पुरो आनी ती समर्पणाची रिती प्रमाणें भेटोवन ताचे पासत प्रायश्चिताची रीत चलोवची. ताणें अन्न बलये खातीर एफाच्या दांतलो 1 वांटो तेल मिश्रीत गोवां पीठ आनी 1 लोग तेल हाडल्यार पुरो. ताका तांक आसा तर 2 कवडे वा 2 तरणे पारवे हाडचे.
एक पातका बलये खातीर आनी एक होम बलये खातीर. 8व्या दिसा ताणें आपल्या शुद्धीकरणा खातीर ह्यो वस्तू जमते तंबाच्या दारा लागीं याजकाक हाडून दिवच्यो. याजकान फारीकपणाचे बलयेची शेळी आनी एक लोग तेल घेवन ती सर्वेस्परा मुखार समर्पणाची रीत चलोवन भेटोवची. उपरांत फारीकपणाचे बलयेची शेळी जिवशी मारची, तिचे इल्ले रगत घेवचें आनी शुद्ध जावंक आसा त्या मनशाच्या उजव्या कानाक, ताच्या उजव्या हाताच्या आंगठ्यांक आनी उजव्या पांयाच्या आंगठ्यांक सारोवचें. याजकान त्या तेलांतलें इल्लें आपल्या दाव्या तळहातांत वतचें आनी आपल्या उजव्या हाताच्या बोटान दाव्या तळहातांतलें तेल सर्वेस्परा मुखार 7 फावटी शिंवरचें. उपरांत तळहातांतलें तेल शुद्ध जावंक आसा त्या मनशाच्या उजव्या कानाक, ताच्या उजव्या हाताच्या आंगठ्यांक आनी उजव्या पांयाच्या आंगठ्यांक फारीकपणाचे बलयेचें रगत सारयल्ल्या जाग्यारच सारोवचें. ताच्या तळहातांत उरिल्लें रगत शुद्ध जावंक आसा त्या मनशाच्या माथ्यार वचचें आनी ताचे पासत सर्वेस्परा मुखार प्रायचित्ताची रीत चलोवची. ताका तांक आसा तर 2 कोंबड्या वा 2 पारवयां पैकी एकाची पातका बली आनी एकाची होम बली अन्न बलये सवें भेटोवची. हे परी याजकान शुद्ध जावंक आसा त्या मनशा पासत सर्वेस्परा मुखार प्रायचित्ताची रीत चलोवची. आपल्या शुद्धीकरणा खातीर गरज आसलेल्यो वस्तू हाडूंक तांक नातिल्ल्या कोडकारान पाळूंक जाय तो कायदो हो. घरांचें कोड. सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हळें, हांव तुमकां तुमचें दायज कशें दितलों त्या कानान देशांत तुमी भितर सरल्या वेळार तुमच्या अधीन जातल्या देशाच्या खंयच्याय एका घराक हांवें कोड लागाशें केल्यार घरच्या येजमान्यान येवन याजकाक अशी जागोण दिवची. म्हज्या घराक कोड लागिल्ले परी म्हाका दिसता. याजकान घरांतल्या खतांची परिक्षा करूंक वचे पयलें तांतल्यो वस्तू अशुद्ध जायनाश्यो तें घर खाली करूंक आज्ञा दिवंक जाय. उपरांत याजकान वचून घराची परिक्षा करची आनी परिक्षा करतना घरच्या वणटीचेर 5वीशीं वा तामशीं खतां आसात म्हूण दिसल्यार आनी ती उरलेल्या वणटीच्या की भितर आसल्यार याजकान घरांतलो भायर येवन ताचें दार बंद करचें आनी तें 7 दीस तशें सोडचें. 7व्या दिसा याजकान फाटीं येवन घराची परिक्षा करची आनी वणटी वयलें खत विस्तारलां म्हूण ताका दिसल्यार रोग लागिल्ले फातर काडून शहरा भायर एक अशुद्ध जाग्यार उडोवंक आज्ञा दिवची. घराचे सगळे भितरले कुशीची सारवण तासून काडची आनी तासून काडिल्ली सारवण शहरा भायर एका अशुद्ध जाग्यार उडोवची. उपरांत फातर काडिल्ल्या जाग्यार हेर फातर बसोवचे आनी घराक नव्यान सुन्याची सारवण करची. फातर काडल्या उपरांत आनी सारवण तासून नव्यान सारवण केल्ल्या उपरांत रोग परतून विस्तारत जाल्यार याजकान येवन ताची परिक्षा करची. रोग विस्तारला म्हूण ताका दिसत जाल्यार घरांत मारेकार कोड आसा म्हूण समजूचें. तें अशुद्ध देखून तें कोसलोवंक जाय. ताचे फातर रुकाड आनी सगळी सारवण शहरा भायर व्हरून एका अशुद्ध जाग्यार उडोवंक जाय. जो कोण घर बंद दवरलेल्या वेळार तातूंत भितर सरता तो सांज पर्यंत अशुद्ध जावन उरतलो. जो कोण त्या घरांत न्हिदता वा जेवता ताणें आपली मुस्तायकी दिवंक जाय. पूण याजकान रोगाची परिक्षा करूंक आयिल्ल्या वेळार सारवण केल्ल्या उपरांत वणटीचेर खत विस्तारूंक ना म्हूण ताका दिसल्यार ताणें तें घर शुद्ध म्हूण परगडचें, कित्याक रोग पयस गेला. घर शुद्ध करचे खातीर ताणें 2 सुकणीं, देवदार रुकाड, तांबडे सुतू आनी हिस्सोप घेवचो. सुकण्यां पैकी एक घेवन ते जरीचें उदक भरलेले मडके वयर जिवशी मारचे. उपरांत देवदार रुकाड, हिस्सोप, तांबडे सुतू आनी जिवें सुकणें घेवन ती जिवशी मारिल्ल्या सुकण्याच्या रगतांत
आनी झरीच्या उदकांत बुडोवची आनी रगत घराचेर 7 फावटी शिंवरचें. हे परी सुकण्याच्या रगतान, झरीच्या उदकान, जिव्या सुकण्यान, देवदार रुकाडान, हिस्सोपान आनी तांबड्या सुतान घर शुद्ध करचें. उपरांत जिव्या सुकण्याक शहरा वयल्या शेतां भायर उबूंक सोडचें. अशें त्या घरा खातीर प्रायचित्ताची रीत चलयतच तें घर शुद्ध जातलें. सर्व जिनसाच्या कोडा आनी कोरजी विशांत, मुस्तायकेच्या आनी घराच्या कोडा विशांत, सूज, फोड आनी कथां ह्या विशांत पाळूंक जाय तो कायदो हो. शुद्ध आनी अशुद्ध जावपाचे संदर्भ खंयचे म्हूण तो सांगता. कोडाच्या पिडे विशांत पाळूंक जाय तो कायदो हो.